लुकाचें शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां म्हाका कान दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोणूय तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरो पोलो ताका दाखय. तुज्या आंगावेलें काडून घेत ताका तुजो जुबोय व्हरूंक काडाय नाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून व्हेल्या ताचे कडची ती परत मागूं नाका. हेरांनी तुमचे सरी केल्लें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सरी करात. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? तर पातकी पर्यान आपणाचो मोग करतल्यांचोच मोग करता. आनी तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? पातकी पर्यान तशेंच करतात. जांचे लागचें परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकां तुमी कितेंय उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तांचें पुण्य कसलें? दिलां तितलेंय परत घेवच्या मनान पातकी पातक्याक उश्णें दिता. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी भोव व्हडत्या देवाचीं भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अणउपकारी आनी खोट्या मनशा सारकी तो कोणवालो. जसो तुमचो बाप दयाल तशीच तुमी दयाल जायात. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकांय देव भोगशितलो. दियात आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार माप दामून चेपून हालोवन आनी वतसर सुयेन भरलेलें देव तुमचे उंटयेन घालतलो. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो. देवाचें उतर हें.